आमचो एक इश्यू म्हणल्यार आमचे आमचे 10 बेडेड हॉस्पिटल जे आसा कुळ्या पंचायतीन जे काम चालू आसा ते गेले 5-6 वर्सां हे काम सगळें स्टॉप जाल्लें आसा. थोडे भितर कितें काम करता तो कॉन्ट्रॅक्टर कोणा आमकां फोनूय फोनाचेर रिस्पॉन्सूय करना आनी कॉन्ट्रॅक्टर हांगा येयना. तरी पूण तें काम आतां जायना आनी येयल्ले ग्रामसभेक लोकांचो डिमांड आसा ते हॉस्पिटल बेगीच्या बेगीन जावचें म्हणून. आनी आमचे तितलेय प्रयत्न आसा. ग्रामसभेक एक डेलिगेशन घेवन आमच्या आमदाराक घेवन सीएमा मेळपाचें हे ग्रामसभेक तेंच्यांनी आमकां नमूद केलें. ते प्रमाणे आमी सगळे मेंबर जे आसा आमी सगळे वचून सीएमाच्या आमदाराक घेवन सीएमाची भेट घेवन सीएमान आमकां 2 म्हयन्या भितर आपण जाता तितलें हॉस्पिटल आमी रेडी करून आमी तुमचें हें करतले अशें आश्वासन दिल्लें. पूण तेजे उपरांत तेजे आतां जर ते पळयत ते आनी 6 म्हयने ते काम जावचें ना अशें अंदाज जाता. आतां तुमी बारीक पळयत जाल्यार एक बारीक खेडेगांव आनी बारीक वाठारांतलें हॉस्पिटल 10 बेडेड हॉस्पिटल आसा. हितून सांपड्डा, मोले, कुळे आनी काळे एक 4 पंचायतीचे जे लोक आसा तांकां इफेक्ट म्हळ्यार जे कोण इफेक्टेड आसले तांकां हें हॉस्पिटल सामकें बऱ्याक पडटा जालें. दुसरे हायवे जे आसा ते जर अनमोड घाटाचे वयर जर एक्सिडेंट जालो जाल्यार त्या पेशंटाक पिळें व्हरचें पडटा. पूण हांगा जर आसा की म्हाका एक कॉन्ट्रॅक्टर जो हांवें नेमला तो कॉन्ट्रॅक्टर आमकां इतलो सतायता, इतलीच ताका तुमी हें करता जाला जाल्यार हें आमच्या लोकांच्या जिवना कडेन खेळटा काय कितें असो एक विशय जाता. तेन्ना हांव सरळ सांगपाचो आनी हांव सरळ सांगपाक सरकाराक आमचो आसल्यार सुद्दां सरकाराक जर आमच्या लोकांक जर लोकां फाटल्यान हांव रावतलो आनी लोकांक जे जाय ते करपाक हांव सदांच लोकां बरोबर आसतलो. फाल्यां जर लोकांनी सांगत रस्त्यार देवचें पडटा हांव रस्त्यार देवपाक आमची पंचायत जे मेंबर आसा ते आमची तयारी दवरतले. कित्याक ही अत्यंत गरज आसा. एक ल्हान बारीक गरीबाच्या गरीब मनशाक ही सेवा जी आसा हेल्थ जे आसा ते मेळपाक जाय हे दृश्टिकोनांतल्यान आमचे विचार आसा. आमी ग्रामसभेक प्रत्येक ग्रामसभेक सांगता आमचे मुखार आमची वाटचाल चालू आसा. आमी प्रोसेस आमी सीएमा कडेन केल्या. आतां आमी परत आमदाराक घेवन परत आमी सीएमा कडेन वचपाचें. आतां म्हाजो एक आमच्या आमदाराक म्हाजे रिक्वेस्ट केला की एसेंब्लीक हो प्रश्न मांडचो आनी आमचे बेगीच्या बेगीन हे हॉस्पिटल आहा 10 बेड हॉस्पिटल जे आसा डिस्पेन्सरी जी आमची गांवांत आसा ती जावची. कित्याक अत्यंत लोकांक सामकी गरजेची वस्तू आसा आनी गरजेन ते लोकांचो जीव वाचोवपाचो प्रयत्न आसा. खुबशे एक्सिडेंट जाले हांगा एक्सिडेंट जाल्या तेन्ना हांव तुमच्या मिडियाच्या मार्फत हांव आमच्या सरकारा कडेन हें पावपाचें म्हणजे रुरल हें आमचें हेल्थ सेंटर आसा पळय ते आतां 5 वर्सां जालीं काम करूंक लागलेलें. फावंडेशन मनोहरबाईन घातलेलें तो पर्यंत अजून ताजें कांयच जायना. काम तर निष्फळ काम बरें हेंच जावना. कित्याक हांव फॉलोअप करी फावंडेशन हें तें सुद्दां बाबत घातलेलें आसा. हांवें प्रत्येक ग्रामसभेक सुद्दां मांडलेलें आसा की काम हें सामकें हें जें आसा तेन्ना फाल्यां कितें जालें जाल्यार तुमची जबाबदार असो ठराव सुद्दां घेतलेलो आसा हांवें. कितें आनी आजून जायना तें. सरकारान बेगींतल्या बेगीन आमचो आमदार खूब प्रयत्न करता. तेणेनूय बी फुडाकार घेवन हें अंदूचे वर्सा तरी जावचें. प्रमोद सावंतान म्हाका सांगिल्लें चीफ मिनिस्टरान 3 म्हयन्या भितर आपूण करून दिता म्हणून. आजून आतां वर्स जालें आजून कांयच तेजेर कांय हें जायना. कामूय कांय चल्लेलें ना. लोकांक इतले त्रास जाता. हांगसरल्यान आमकां तिस्कार कितें जालें जाल्यार म्हाका सुद्दां परिस्थिती ती जाल्या 108 सुद्दां एकदां टायमार मेळना. खूब परिस्थिती हें जाल्ली आसा. लोकांक त्रास जाता. हें जाल्लें जाल्यार खूब बरें जातलें आनी बीजेपी सरकाराचे लोक बरें मागतले. हें बेगींतल्या बेगीन करचें आनी आमच्या आमदारान हेजेर खूब हें घेवची. आमी जाल्यार मोर्चा जाल्यार हें करपाक आमी तयार आसा फाल्यां.